आणि पयलीं सांगलेलें आसा की सरकार जर रोजगार दिवंक शकना सरकाराची आमकां गरज ना. गोवा गोवा हेजो अर्थ हेंच्यांनी बिझनेस केलेलो आसा. आता ह्या थोड्याशा लोकां खातीर गोवा इज अ ओनली कॉर्पोरेट वेर दे कॅन सोदता आसतलो आनी तो एकटो मनीस असो आसा जो कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भायर कोणाक कांयच दिना. नाजाल्यार तूं बाकीचे खंयचे मिनिस्टरांक पळय की गोंयभर सर येवकार तुमकां. सर विश्वजीत राणेन एक स्टेटमेंट केलेलो, वी डोंट नीड गव्हर्नमेंट. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? तो बेजलायज स्टेटमेंट आसा. पयली गजाल म्हटल्यार. दुसरी गजाल तो म्हणटालो कितें ह्या 2.5 वर्सांक 2,500 कितें तरी नोकऱ्यो उपलब्ध करून ताका दिवच्यो. ताका इन सेन्स तेणी आपल्याक म्हटल्यो. आपल्याक म्हणजे तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आसता. आयज असो परिस्थिती आसा आमच्या गोंयांत, म्हणजे ती एक अपुरबायेची अशी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जितून मॅक्झिमम जे जॉब्स आसा गव्हर्नमेंट जॉब किंवा हे जे तेजे हितून जे डिपार्टमेंट आसा तेजे जॉब हे तेंच्याच लोकांक मेळिल्ले आसा. आनी 2,500 सुद्दां जर तो जॉबाची मांग करता तर तो पर्याकारां आनी वाळपयकारां हेंच्या खातीर करता आसतलो. हेजो गोंयाकारां खातीर कांय फायदो ना. आनी हेज्या उपरांत जर तो ती भाशा उलयता, भाशा रे म्हणजे नाजाल्यार हे सरकाराचे आनी आपणाक विचार करचो पडटलो. जेन्ना तूं बीजेपीन येयल्लो तेन्ना तुवें कित्याक विचार करूंक ना? तुज्या अंडर जी डिपार्टमेंटां येतात तेज्या भितर तुमी जे मेसेजीस दिता हिरवें गोंय, ते हिरवें गोंय अख्खें नश्ट केलें तेन्ना तुवें कित्याक विचार केलो ना? म्हणजे तूं स्वार्थीपणाची भाशा उलयता जेका आमी गोंयकार कशेच पळी पडपाना. आनी खंय तरी एक भाशेचो फ्रस्ट्रेशन हें. म्हणजे म्हाका खंय तरी बाबा वचोंक जाय आनी हांव थंय पावलो पूण म्हाका थंय वचपाक मेळना. आनी तेन्ना जें फ्रस्ट्रेशन येता पळय तें फ्रस्ट्रेशन अशें दिश्टी पडटा. सो व्हडलेशें तत्व कांय ना तेज्या भितर. म्हाका तरी दिसना हेतून गोंयाकारांचो 1% बी फायदो जाता. सर जे हेल्थ मिनिस्ट्री आसा ती आमच्या विश्वजीत राणेच्या हाती सकयल चलता. हय. काही वर्सां पयलीं 70च्यान जीएमसी कडे फक्त 5 गाडयो येताल्यो स्टाफाक घेवन. बरोबर. आयच्या तारखेन आयकपाक येयला 60 गाडयो येता हां. स्टाफाक घेवन आनी ते म्हणून. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय तुवें म्हटलें जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना 5 गाडयो येताल्यो. आयज ऑलमोस्ट तूं म्हणटा 60 गाडयो येता. कदाचित तेका दिसता आसतलें की 60य नंबर इज अ स्मॉल नंबर. 60च्यो 100 करूंक सोदता आसतलो. 60च्यो 100 करूंक सोदता आसतलो आनी तो एकटो मनीस असो आसा जो कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भायर कोणाक कांयच दिना. नाजाल्यार तूं बाकीचे खंयचे मिनिस्टरांक पळय की गोंयभरांत सगळे म्हणजे गोंयभरांच्या लोकांक एंटरटेन केल्ले वयता. कळ्ळें तुका? सो म्हाका तरी दिसना हे धमके म्हणजे हे जे कितें उलयलां पळय स्टेटमेंट कितें दिला तेजो कितें तरी बॅड इफेक्ट सुद्दां जाय तसो. आनी हांव तें लायटली घेता आयज. कारण बेजलायज स्टेटमेंट हो. हेतून तत्व कांय ना, हेतून सत्य कांय ना, हेतून फक्त स्वार्थ आसा. स्वार्थी मनीस आसता पळय जो स्वताचें चिंतता, जो आपले स्वताचें चिंतता. आतां फॉर एग्जांपल तुका सांगता हांव. स्वार्थी मनीस कसो आसता? आयज आमच्या हातींतल्यान म्हादई वयता. कळ्ळें तुका? तर ती म्हादई वाचोवपा खातीर तुवें प्रयत्न कितको केला? जेन्ना टायगर रिझर्व म्हणून करपाक गेला तेन्ना तूं कोर्टान गेलो गव्हर्नमेंटाचे पयशे खर्च करून की तो जावंक जायना म्हणून. हेजेर कळटा स्वार्थ म्हणजे स्वार्थीपणाचो जी सीमा आसा पळय ती खंय पर्यंत आहा ती. तेज्या उपरांत आतां तिळारीचेर येयलो तेजेर तूं स्टेटमेंट कांय दिना. कळ्ळें तुका? हांगा गोवा हेजो अर्थ हेंच्यांनी बिझनेस केलेलो आसा. आतां ह्या थोड्याशा लोकां खातीर गोवा इज अ ओनली कॉर्पोरेट वेर दे कॅन अर्न मनी, दे कॅन मेक मनी, दे कॅन जनरेट मनी. रायदर दॅन दॅट दे कांट सी एनीथिंग. म्हणजे हे जे स्टेटमेंट बी कितें दिवपाचे आहा पळय हे थोड्याशा लोकांक हेल्प करपाक म्हणजे खूश करपाक. कशें आसा एक जर म्हाजी जर कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी तेतून जर एक 10,000 लोक म्हाजे आसा न्ही तर थंयच्यान म्हाका उडोवपाक इम्पॉसिबल. म्हणटकूच म्हाका मस्ती मारता तीच न्ही तेन्ना असले स्टेटमेंट येता.
सर आता TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे त्याच्याकडे 3 खाती आहा पण तो जेन्ना कितें सांगता सो अँड सो पर्सनाक जॉबाक लायता पण तो तेजें काम करता पण रिमेनिंग जे मिनिस्टर आसता सदांच फाटीं रावता म्हणजे TCPक कितें वयरच्यान पावर दिलेलो आसा अशें दिसता तुमकां? अशें सगळ्या लोकांक दिसता पडटा. आतां कितें आहा, थोड्या लोकांक आमदार जावपाची सपनां पडटा, थोड्या लोकांक मंत्री जावपाची सपनां पडटा, तशीच थोड्या लोकांक CM जावपाची सपनां पडटा. असली जेन्ना सपनां पडपाक लागली पळय तेन्ना मनशाची मानसीक जी स्थिती आसता पळय ती बिगाडटा. आनी कितें जाय तुका? ना थँक्यू. थँक्यू.